guys, welcome back to my new vlog. कशी आहात सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी असतील, सगळी बरी असपाकदाय. आम्ही बिन बरिया. आणि तुमच्या थंय पाऊस पडटा की ना? आमच्या हंगसर भरपूरच पाऊस पडटा. दोन दीस जाले पाऊस सामको चालूच आसा, कमी अजिबात जायना. आणि आता बीन भायर भरपूर पाऊस पडटा. पावसान सामको काळोख केला. आणि हांव मम्मीचो वेट करता. मम्मी अजून येवंक ना, शेतान गेल्या ती. आणि सांजची साडेसा जाल्ली आहा. जस्ट हांव साडेसंक सुमार आता ब्लॉग स्टार्ट करता. सकाळच्यान ब्लॉग करूंकूच ना, कारण लायट नसली आमची खूप. सो म्हटलें ब्लॉग आसुनी आता स्टार्ट केला हांवें ब्लॉग. आणि बरो पाऊस पडटा भायर, टणटण सामको. सो असे चित्ता हांव की भजी करपाची म्हणून. गरम गरम भजी आणि तेतूनच पाऊस थंड. सो भजयाचो आनंद घेवपाचो म्हणून पळोवया. मम्मीचो वेट करता. मम्मी तिका भजी करया अशें म्हणून. आणि हेरी हांगसर न्हिदला सामको. पाऊस एन्जॉय करता न्हिदोन, कारण खूपच थंड पाऊस पडटा भायर. आणि सामको काळोख जाल्लो आहा भायर. आणि हो पया हॅरी कसो न्हिदला पया, धाकट्या भुरग्या भशेन सामको. कामरोंग बीन घेवन न्हिदला. हरशी केन्ना कामरोंग नाका तेका, पण आतां भरपूर थंड पाऊस पडला. सो पयात कसो कितलो क्यूट न्हिदला सामको. आणि मम्मी येतली त्यांना सामको उठतलो. पिनी अच्छा बरो न्हिदला पयात. 2000 years later. आळस रे, वयता ती. सगळ्याच मम्मी येयली आसा. आणि हो न्हय, मम्मी येयली तशी आड्डोंक सुरू केलंय न्ही हॅरीन. आणि हांव बसला कानो कट करपाक. फटाफट कानो कट करून घेऊया आणि गरम गरम भजी काढया. हांवें फटाफट कानो कट करून घेतलो. आणि जाले म्हणजे कानो कट करून. आता हांव सोमतेच भजी करून घेतले. हांगसर म्हाका मम्मी हेल्प करताली. आणि हांवें कानो भरपूर कमी कट केल्लो, कारण दोगांक लागूनच असली ती भजी. सो म्हटलें वेस्ट नाका, ताका लागून हांवें भरपूर कमी कट केल्लो कानो. आणि हांगसर मम्मीन पयलीं बेसन घातली, तेज्या उपरांत सोडा घातली, आणि तेज्या उपरांत मीठ घातलें. आणि हे सगळे पयलीं मिक्स करून घेतलें बेश्टें. आणि मागीर उदकान मिक्स केलें तिणी. उदकान सामकें मिक्स करून हांवें दवरलेलें 10 मिनटां दवरलेलें. बाकी चड काय ॲड करूंक ना, कारण म्हाका फटाफट करपाची असली ताका लागून. आणि मिक्स करून 10 मिनटां दवरलें. आणि ते मिक्स करून दवरता म्हणसर हांवें तेल तापत दवरलें, कारण म्हटलें सायड बाय सायड हेय बीन जावनी. आणि आणिकूय बारीकशें काम करतालें हांव तेल तापता म्हणसर. आणि हांगसर हांवें तेल घातलें, बट हांगसर म्हाका थोडे मातशें कमी दिसलें तेल, ताका लागून हांवें परत इल्लें तेल ॲड केलें. आणि पयली चेक केलें की तेल तापलें की ना, असे कोण करता कमेंट करून सांगा म्हाका. आणि तेल माझे ऑलरेडी रेडी असले. सो हांवें भजी घालपाक स्टार्ट केली फटाफट. आणि चढ असे घेऊन बसूंक ना, कारण आम्ही दोघात असली खावपाक, म्हणजे अशीच जावपाक जाय तशी जावपाक, असे काही घेऊन बसूंक ना. फटाफट घालीच गेले, कारण ऑलरेडी न्हू भरपूर लेट झालो. मागीर हांगा च्या घेता म्हणसर आमकां लेट जातलो, परत फ्रेश जाता म्हणसर लेट जातलो. ताका लागून फटाफट घालीत गेले. आणि भज्यांचा वास नाही सगळीकडे स्प्रेड झालो. पावसान तुम्ही कितेही करा, घरात वास हो सगळ्याकडे स्प्रेड जाता. काजींचो कसो जाता तसोच भज्यांचोय बीन सगळीकडे जाता. हॉटेलार बीन कसो वास येता तशें सेम. घरान जेन्ना आमी कितें करता पावसांतलें, तेन्ना वास सगळ्याकडे स्प्रेड जाता. आणि हांगसर हांव फटाफट काडटालें भजी, कारण मम्मी म्हणपाक लागली बेगिनाच काड, कारण ती बीन आनीक कितें काम करताली सायडीक भजी जाता म्हणसर. आणि हांगसर म्हणजे एक एक भजे करून परत परत पडटाले. अशें करून हांवें फर्स्ट लेयर म्हाजो भज्यांचो काडलेलो. तेज्या उपरांत सेकेंड घातलो. आणि चढ असे करूकच नसले हांवें, कारण एक दोन तीन लेयरांनूच जाता अशी केली. थोडी भजी काढली हांवें आणि चालू आसा. जे आमच्या ड्रायपॉटला नाव शूट करता. आणि भायर मोठ्यान उलोवचें पडटा म्हाका, कारण भायर भरपूर मोठो पाऊस पडटा. आणि व्हडलो आवाज येता, कारण आम्ही प्लास्टीक घातल्या नळ्यांचे, ताका लागून आवाज व्हडलो येता पावसाचो. म्हणून हांव व्हडल्यान उलयता. आणि थोडी भजी काढली हांवें. पळयात एकदम गरम गरम आसा. आणि भाज्यांचो वास सगळीकडे पावलो. आणि मम्मी शेतांसूनय येयल्यात एकदम पावसान भिजत. सो तिका गरम गरम च्या आणि गरम गरम भजी आता दितल्या. पयली थोडी आसा ती काढून घेता. परत एकदा घातलं हांवें, थोडी उरली. आणि खूपच पाऊस पडटा, भरपूरच पाऊस पडटा. इतलोय पाऊस पडूंक जायना.
कारण सगळं तिळारीच्या उदक सोडलं जाल्यार आमकां त्रास जातलो. सो मातसो पावस कंट्रोलान येयल्या पुरो बेगिनात. आनी म्हाजी सगळी भजी काडून जाल्ली, ही लास्ट आसली. सो ही बीन हांवें काडून घेतली आनी गॅस ऑन आसली. सो म्हटलें सोमती चाव दवरया आनी हांवें कोरी चाव दवरली, फुटी चाव दवरली. आनी हांगसर म्हाका मातशी स्ट्रॉंग जाय पडटा. मोस्टली व्हिडियोन हांवें सांगलेंच आसतलें की म्हाका स्ट्रॉंग चाव जाय पडटा म्हणून. आनी एक्चुली किचनान म्हाका इंट्रस्ट आसा, रेसिपीन बीन करूंक भरपूर आवडटा, पूण हांव केन्ना इंट्रस्ट घेयना भितर किचनान वचून काम करूं. सो करूंक गेल्यार भरपूरशी एक्चुली म्हाका रेसिपी येताच, बट हांव केन्नाच ते घेवन बसना. आनी हांगसर आमची च्या रेडी आसा. सो दोगांक हांवें च्या ओतून घेतली आनी मम्मी सायडीक आनीक कितें काम करताली. सो तिका म्हटलें यो फटाफट च्या घेवया, कारण बरी च्या गरम गरम आसा नाल्यार ती रोकडीच थंड जातली. तर फ्रेंड्स, आमची च्या बीन रेडी आसा आनी हांवें गॅस वयर बांदले, कारण वयर गॅस बरें, म्हाका सकयल सोडलेलें आवडना. आनी च्या रेडी आसा आमची, फटाफट करून घेतलें हांवें. चड व्हडलेशें भजी करपाक आनी एक्स्ट्रा कांय घालूंक ना, कारण म्हाका बेगिना खावपाक जाय आसली. आनी आतां मम्मीचो वेट करता, कारण मम्मी आनी कितें तरी काम करता. सो च्या घेवन मागीर न्हांवपाची तयारी करूंक जाय. आनी टायम जाल्लो आसा 7 जाल्ली आहा. आनी पावसान भरपूर काळोख केलो बाय, आनी ऑलमोस्ट काळोख जालो बाय. जालें मम्मी, चल तर यो. आनी भजनचो वास सगळे कडेन पावसान न्हय सगळे कडेन वयता, तसो सगळे कडेन गेल्लो. आनी ही पळयात आमची गरम गरम च्या भजी. आनी लक्कीली सकाळीं मम्मीन पाव घेतलेले. आनी आमी गांवांतली मनशां बाबा, कांय वेस्ट करिना. सो ते बीन आतां आमी खातली, नाल्यार भायर उडोवचें पडटलें ताका लागून. सो अशें करून आमची भजनची पार्टी चालू आहा म्हाजी आनी मम्मीची. आनी ओ पळयात आमचो हॅरी हांगसर बसला. हॅरी दोळे पळय शायन जाता सामके. सो गायज चला फटाफट बरी गरमशी चाव घेवया, नाल्यार थंड जातली, भजी बीन आमची थंड जातली. आनी तुमी बीन येयात. म्हाजी च्या बीन पियोन जाली आनी आमी आतां भायर येयल्या. भायर सगळ्याक काळोकूच दिसतलो तुमकां पळयात, कारण काळोक जाल्लोय बीन आसा, 7:30 जाल्ली आसा. आनी च्या पिवन जाल्या उपरांत आमी डेलीच आमचो रुटीन आसता की सांजच्या टायमार आमी कुत्र्यांक माजरांक जी आसात पळयात नंबर लायिल्लो आसा न्ही, तांकां जेवण घालपाक येता रातच्या टायमार. ना ना रिसीव करूंक ना. आनी सो तांकां आमी आतां जेवण घालूंक येयल्या. थोडीं जाणां आसात माजरां, तुमकां दाखयल्लें जाय फाटी. आमी उदक तापयता न्हांवपाक थंय ती बसतात म्हणून. आनी बाकीचे कुत्रे टायमार येतात आनी वयतात. तसो होय बीन एकलो येवन मम्मीची वाट पळयता जेवणाक. आनी भायर भरपूर काळोख जालो, काळोख म्हणजे लेट जाल्लो 7:30. आनी पावसान आनीकूच काळोख दिसता. सो आमी भायर येयल्या तांकां जेवण घालूं. जेवण घातल्या उपरांत वयतली, मागीर फ्रेश जातली. थंड पावस पडलो आनी गरम गरम भजी खाल्ली आमी. आनी कितले दीस जाले पावस पडटा, अजून एकदांय भजी करूंक नासली आमी. आयज केली फायनली, कारण आमगे चड अशे तेलकट नासतात चडशे नासताच. कितल्या दिसांनी आयज भजी केली आमी, पूण बरें दिसलें गरम गरम. आनी मम्मी बीन शेतानसून येयल्ली भिजोन, सो म्हणलें करिया. एका पळयदो वाट पळयता मम्मीची आनी हांगसर सगळ्याक शेळो जाल्लो सामको. पांय घालपाक सुद्दां न्हू सवकाशीन घालचें पडटा. वेट, हे पळयात दुसरे नंबर लायलो दुसरे. हय हेंची ड्युटी आसता सांजचे टायमार सगळ्यांची. आनी सगळ्याक काळोख काळोख पळयात, काळोख जाल्लो आसा सगळी कडेन. सो फायनली हांव फ्रेश जालें आनी
परत पावस येयलो. आता व्हडल्यान उलोवचें पडटलें म्हाका, कारण तुमकां आवाज येवचो ना ताका लागून. आनी तुमकां पावसाचो आवाज येतात आसतलो, कारण प्लास्टिकेचेर काबेतीचेर पावस पडलो का व्हडलो आवाज येता. आनी जस्ट हांव फ्रेश जालां आनी बसलां, आनी मम्मी म्हाका ऑर्डर दिवन गेल्या कारण ती न्हांवपाक गेल्या. सो म्हणपाक लागली हॅरीची बिस्कीट काडून दवर, कारण आमी व्हडल्या डब्यांनी स्टोर करून दवरता आनी जाय तितली धाकट्या डब्यान काडून घेता. सो ती म्हाका काडूंक जाय. आनी आय होप सो तुमकां आवाज येयल्या पुरो म्हाजो, कारण म्हाका एडिटींग करतनाच कळटलें की म्हाजो आवाज येयलो की ना, कारण पावस पडटा ताका लागून. आनी आतां बिस्कीट काडटलें हांव मातशें बसतलें. आनी आयचो डेली ब्लॉग आसलो म्हणटा तसो नॉर्मल ब्लॉग, कारण एकदां कॉन्टेंट भरपूर आसता ब्लॉग करपाक लागून आनी एकदां कॉन्टेंटूच नासता. एकदां कॉन्टेंट आमच्या भितर अशें भरता की भरपूरशे टॉपीक गावता आमकां व्हिडियो करपाक लागून, आनी एकदां कॉन्टेंट अजिबात नासता, ना जाल्यार नाच कॉन्टेंट. सो तसो प्रॉब्लम जाता. सो आयज म्हटलें डेली ब्लॉग करया, नॉर्मल ब्लॉग करया. सो नॉर्मल ब्लॉग आसलो हो. आनी मातशें बसतलें आनी हॅरीची बिस्कीट काडून दवरतलें, आनी पावसो कमी जावपाचें काय नांव घेवना. तर फ्रेंड्स, आमी न्हय असल्या डब्यांनी हॅरीची बिस्कीट स्टोर करून दवरता आनी जाय तितली धाकट्या डब्यांनी काडून दवरता. आनी व्हडलो जो डबो दिसता ताका आमी प्लास्टीक बीन घालून बरी पॅक करून दवरता, अशी वेस्टीच दवरिना. आनी हांगसर हांव हॅरीक घेवन येतालें मातशी मस्ती करपाक. हो पळयात हॅरी येयलो, सो आमची मस्ती चालूच आसता अशी. चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करया. आनी ब्लॉग आवडलो असो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नका. परत एकदां मेळया एका नवीन व्हिडियोन, त्या म्हणसर देव बरें करूं.